सगळीं उबी रावया. सुरवातेक गायन करुया A36 तुझे कुटुंब एकठांय जाता. Bopomco umukurtaj amche mode Jezuk dataj omukurkun din vasta kon आपले जीवित तुका भेटून तुझे कुटुंब एकठांय जाता. Bawat विश्वास मोगूत जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता. Bawat विश्वास मोगूत जाता. बापाची आणि बुधाची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बणबानो देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान ओपून दिलो. तशें आमकां दाखयता देव संवसाराचो मोग करता. जायते फावटी आमी म्हणटा की हो संवसार पाड म्हणून, कित्याक जायत्यो पाड वस्तू संवसारान घडटात म्हणून. आमी उगडास धरून गरज आमचो संवसार मोगाचो संवसार. जेजून आनी देवान ह्या संवसाराचो मोग केलो. तर अशें आसतना आमी ह्या संवसारान जियेता आसतना ह्या संवसाराचो मोग आमी करूंक, म्हणजे एकामेकाचो मोग आमी करूंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. सगल्या पातकाची बोगसुणी मागुया. दूख धरून सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीतो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड व्हड अपराध. हे पासत पागून सदांच सांकवार बरें सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीतो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं मिनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवित्र देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आयज ही पवित्र मिसाची भेट आमी भेटयता. सोंपलोल्या लॉरेन्सो कोस्ता अशें बसत. तेच बरोबर जी कोण पिडींत आसात तांकां बेगीनूच पेगोवणी फावो जावंक मागुया. मागुया आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस समोरमतात, लग्नाचो दीस समोरमतात. तांचेरूय देवा बापाचो शुभाम आशिर्वाद मागुया. आनी जी कोण वेगवेगळ्या प्रश्नाक वचोन सांपडल्यात तांचे प्रश्न सुटावे जावंक आनी जी कोण गरजेक सांपडल्यात तांची गरज पुरी जावंक खेरीतपणी ह्या मिसांत मागता आसतना तुजी गरज हे वेळार देवा मुखार दवर. प्रार्थुया. कोण बोले बापा
पास्कांचो गुटा वरवीं आमची ओरोंबाची वडवीक आमकां परतून दिवन आमच्या मनशा स्वयंपाक तूं पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दिताय. हो पास्कांचो गोठ ह्या संवसारांत भावार्थान मानून वर्सान वरोस तो आमी समोर मनता. सरकार सासनाच्या मोगान आमी तो सोपुनायेन भोगूंक पावंक आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दियो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवत चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. तेन्ना महायाज्ञीक आनी ताचे सांगाती मुणगे सादुकेच्या पक्षाचे वांगडे निड्डुकायेन बोल्ले आनी धर्मदुतांक धरून एके भौशीक बोणकोणींत घाले. पूण ते राती सोर्वेस्पराच्या दुतान बोणकोणेची दारां उगडलीं आनी तांकां भायर काडून अशें म्हणलें, वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी पोरचेक ह्या जिविताची सगळी खबर कोडोयात. तांकां सांगलोलें पोरमोणे दीस उजवाडचे आदीं ते देव मंदिरांत गेले आनी शिकोवंक लागले. महायाज्ञीक आनी तांचे बागेली पावले. तांणी धर्मसभेची मुणगे इस्रायल पोरचेच्या वडिलांची एक बसका आपयली आनी धर्मदुतांक बोणकोणींतले हाडूंक लायले. पूण सुबेदार बोणकोणींत पावले तेन्ना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन तांणी सांगलें, आमकां बोणकोण सारकी धांपलोली मेळ्ळ्या आनी पारेदार दाराशी पारो करून आसले, पूण ती उगडटोच भितर आमकां कोणूच मेळूंक ना. ही खबर आयकून देव मंदिराचे सरदार आनी महायाज्ञीक तांकां कितें घडलें काय म्हूण चिंतूंक पडले. तेन्ना कोण एकलो ही निकतीच खबर घेवन आयलो. तुमी बोणकोणींत घाल्ले ते मनीस ह्या वेळार देव मंदिरांत आसात आनी पोरचेक शिंकयतात. तेन्ना सरदार आपल्या सुबेदारांक घेवन आयलो आनी बोळ करिनासतना तांणी तांकां हाडले. लोक आपणाक फातरायत म्हूण ते भियेताले. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोर्वेस्परान जाप दिली. सगळीं म्हणुया. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोर्वेस्परान जाप दिली. सगळ्या वेळा सोर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सोर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोर्वेस्परान जाप दिली. म्हजे सांगाती सोर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सोर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोर्वेस्परान जाप दिली. ताचे दोळे लावन रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तोकली पोंदाक घालून तुमकां कदींच पडचें ना. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोर्वेस्परान जाप दिली. ताच्या सेवका भोंवती वेडो घालून सोर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात. सोर्वेस्पोर कितलो मोवाड गोड. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब.
दोळिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui. सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. Sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवामा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हणले, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोड मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवन जावंक देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फॉर्मोड ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फॉर्मोड पडलोलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावात दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काडोवपाचो ओदीक मोग केलो, कित्याक तांचीं कर्तुबां नश्टीं आसलीं. जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक कंटाळटा आनी आपलीं कर्तुबां कसलीं तीं कळोवन येना जावं तो उजवाडाक येना. पूण जो कोण स्वता प्रमाणे चलता तो आपल्यो कोन्यो देवा सोबे केल्यात म्हणून उगडावी कळोवन येवचे खातीर उजवाडाक येता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ही वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बणिबानो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी निड्डुकाय हें उतर आयकलां. सादुकेच्या पक्षाचे वांगडी निड्डुकायेन बोल्ले, फिल्ड विथ जेलसी. आनी कित्याक बसत? कित्याक जेजूचे आपोस्त आसले ते झोळी मोळी वचून काळजीदारपणान शिकोवन दिताले. आमी जाणा तांकां धरून बोनकोडीन घातलेले. न्हय, कोणूय मनीस बोनकोणींतलो पडोवन वेता तेन्ना तो सोबी माजार जंय लोक आसात थंयसर रावना, पूण एक सुरे सुवातेर. म्हाका कोण सांगतालो आमची ती वयर तांकी आसा, कांय जाण चोर सुटोन आयले म्हणटूच थंयसर लिपोन आसलेले तांकी सोशी, जंय कोण ना, दोंगर. जायते फावटी हे चोर जेरींतले सुटोन येतात तेन्ना सोबे माजार केन्नाच वचना. एक सुरे सुवातेर वो कोण ना थंयसर वो पयशिल्ल्या गांवांत पडोवन वेतात. पूण हांगासर आमी पळयता ह्या शिसांक जेन्ना बोनकुडीन घातलेले, बोडबो येवन तांकां हे बोनकुडींतलो सोडयता. आनी असल्या वेळार ते खंय वेतात काय? पयस वेतात? ना. एक सुरे सुवातेर वेतात? ना. पूण ते देव मंदिरांत वचून सोबे माजार लोकांक परत ते शिकोवन दितात. खऱ्यांनीच जेजू जिवंत जाला. ह्या जेजूचेर
आमी भावाक दवरूंक गरज, ह्या जेजूचेर आमी विस्वास दवरूंक गरज. आनी पळयता हांव तांचे हें आयकोन जायतो लोक उपरांत क्रिस्तांव जातालो, बावतिस्म घेतालो आनी क्रिस्तांव जातालो. आनी हे सादुकी तांचे पक्षाचे वांगडी निड्डूकायेन बोलले, जेलसी. आनी हे तरेन तांकां धरून ते पब्लीक प्रिजन, सगल्यांक तांकां थंयसर व्हरून घालतात. निड्डूकाय भोव वायट मोगाचे बडी मारो. आदले कोरांत आमी पळयता हांव कायन आनी आबेल, कायन आबेलाचो जीव काडटा. कित्याक? निड्डूकायेन देवान ताचो योद मानून घेतलो, ताका तो जिवेशी मारला. सो जेलसी कॅन लीड टू मर्डर. आनी जेजूकूय आमी पळयता हांव कसलोच गुन्यांव नासलो, पूण नाटकायेन वा निड्डूकायेन ताचोय जीव काडून उडयलो. सो वी सी jealousy can lead to murder and other sins. आयज मोगाच्या बळी म्हणून किरीत भशेन आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालुया. म्हाका निड्डूकाय आसा काय? जेन्ना दुसरो मनीस वयर चडटा हांव नाटकायेन भरता काय? अशें जाल्यार ही नाटकाय आमी सामकी उमटून काडुया. कित्याक? जरी तर आतां ती आमी उमटून काडिना जाल्यार इट कॅन लीड टू मेनी अदर सिन्स. आनी दुसऱ्याचो जीव पर्यंत काडूंक हांव शकता. असले वेळार आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करुया आनी हे पादोक आसा जाल्यार ते आमी उमटून काडून आमी मोगाची मनशां. कोण परी देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो, इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें संवसारान ओपून दिलो. तर निड्डूकाय उमटून काडून उदीक आनी उदीक आमची काडीज आमी मोगान भरूंक ह्या मिसान आमकां बोळ आनी कृपा मागुया. बेटूनी वेळार गायन करुया C3 आमची सगळीं गुपी चिंतना. आमची सगळीं गुपी चिंतना, आमची सगळीं गोळी दुखां, आमचे आवडे आमची कडसां, हे तुकाच भेटयता दोनया. तुझे बेटे बरी सगळे जावं कमी उंड्याचे कुडके, तोशे जावं सोऱ्याचे तेंबे, एस्तो तुती तांचे आवडे. तुझे बेटे बरी सगळे जावं कमी उंड्याचे कुडके, तोशे जावं सोऱ्याचे तेंबे, एस्तो तुती तांचे आवडे. म्हज्या भयणीन भावानो, मोशान तुमचें बलिदान सत पवित्र देव बापाक मानता तसलें सांबून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मोनाक आनी मोहिमेक आमचे अनाक्या पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा देवा, ह्या बलिदानान आमची खालती देणी आमी तुका भोगतीन बेडयता आनी जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांनी आमी घालता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकल्याच उगणीत देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशेंच आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या तो भजन आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा
तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरो ना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार स्वर्गीचे सो दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोनबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैमोगान. उंचसर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सय. उंचसर्गी तुका सय सय. बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटले, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरीन जेवण जादोस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत पातकाचें बोगसोनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawa다co good porgoduja. Sumia Jesu ami hondokata, ani hekasit le pieta title bauti. Tu voi povani sor, ami tuje moron बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवंक वेतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरपासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरसलीत मुखार मोल पडोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई सांगाती, तुजो पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्म दोता, बागयोन फिलीप आनी जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक आमेन. नाटकाय उमटून काडूंक सदांच मोगाची मनशां आमी जावंक, मोग आमी विस्तारूंक जेजून शिकयल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां धीर आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताणेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बोरभाशा नोंदरेक थाव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकादांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र पिच्या बावर्देची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेदान रासभर चलयताय सासनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचेय सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात.
देवाची शिडी संवसाराचे पाप कट्टेले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कट्टेले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कट्टेले आमकां शांती दी. वासाची जो जाणें आपल्या जिवितान केन्नाच नाटकाय करूंक ना, सदांच मोग केलो. तशेंच भाशेन एकामेका सवे मोग करतात आनी बेळार जेवणांत वांटो घेतात ती सगळी आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. सुमेक आमच्या खर्चान शिवबतेना गायन करुया. D20 जेजू उगडास करी जाल्यार. Jezu, udas kori zalia tu so kaza soto zanon bokta kitlo urtus haji zaloi zaliar puro dados kain virun vecha kotmo. Jezu, tuja powidnava sarge modur sungi koi sorusna gauche gorve uto tornat lena gorche tu lobchi tun moran navzoche. Jezu, patke ke close to bor voso ulo matya ke close to kor valo tu ka sotya ke lo mortu bolo tur bok tolan kosa tu na so. Jezu, kite boktamo con tu so, e ci bechan codi sangu no so, e yok shoran bilkul kodu no so, mozor kero muris zana zalo. प्रार्थना. कोण बोले बापा, सुर्गीच्या देण्यानी तुवें आमकां बोलले, आमच्या आदल्या पातकी चालीन पाठ करून
तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बोळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुताचे तुजे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर्पवेदार दियो बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोपकार. शेवट again करूया T21. Zogant amci adaritum, sogleak amka सांभाळून बेसावल गीत गौरव्य संकोष्टातली सौदास निवार बेसावल गीत गौरव्य संकोष्टातली निवार perpesuco sai bini omi tuji oskoturgi kortadige mai amka dushadiran sambar soda perpesuco sai